संसार घडून संसारान मनशाक रचून मनशाक जीवित दिला धाडून मनशाचे नशीब बरो येला एक एक गोडी विचून काढल्या देवान बरो येला ते आमी जाय पाडू सोलमा वरवीं देणी मेवल्या देवान आमकां जाय तेच दिला जिवितान खोश त्रास सोसून आयज तूं फुडें पावला सोलमा दीस म्हूण खोशेन बोल्ला तुवें तुज्या हे कांतार भेटोयला जोकी आंजेलिनान मायन पायन तुका मोगान वाडोयला वर्सा 19 जुनाचे इस्तेला ताई काजार तूं जालो 2 काळजाचो बांदपास घालून होली क्रॉस इगोर्जेन पाद्रीन तुमचो एक वोट घोडलो एकवटार बेसांव घालून एकाच बोडवो घरान धाडलो एकवटारीक दूद दिवन तुमचो कुटुंब तयार केलो दुवेक दोगांयनी मोग दिवन सुखान वाडूंक जाय तो वावुरलो आयज तूं वाडोन व्हड जाल्या कुटुंब खुशाल आसतलो आग्नेलो 30 वर्साचो आसतना गटारच्या गांवान वचून 8 वर्सां काम करूंक वावुरलो उपरांत गोंया येवून पुर्तुगेज पासपोर्ट करून फामिलीक घेवन लंडनच्या शारान पावलो हॅपी बर्थडे टू यू दाडा जोएना आयज वीश तुका कोत्ता हॅपी बर्थडे मोगा म्हणून गोरकान वीश कोत्ता सोग भयणा मोद एकटोच तूं भाव भयणूय तुज्या मोगान लासता हॅपी बर्थडे म्हणून हे कांतार मोजें सोंपयता